हांगासर केल्लो आसा आनी त्या फावंडेशन स्टोनाक हांगासर उपस्थित आसलेलो आमच्या ओजरे गांवचे सरपंच आसा, तशेंच आमच्या लयणा गांवचे सरपंच आसा, तशेंच डेप्युटी सरपंच मेंबर्स आनी तशेंच आमच्या मदें फादर आसा आमच्या तर्मास गांवचे आनी तशेंच म्हजे भाव आनी भयणानो सगळे आयज हांगासर जमलेले आसा। खूब बरें दिसता जेन्ना लोकांचो सगळ्यांचो साथ आसता आनी ते डिवेलप करपाक जे आयज डिवेलप सगळे कडेन डिवेलपच जायत आसा आनी जे आयज ना म्हटल्यार आयज 3 ब्रीज आयज आमच्या फावंडेशन स्टोन केल्ले आसा आनी 3य ब्रीज आसा ते 2 एक आमच्या धारगळी हा हायवेक आनी तसोच आमच्या हांगासर आसा आमच्या परसवाड्या आसा। तशेंच आयज आमी चांदेला हो ब्रीज खूब वर्सां आहली लोकांचो डिमांड तोय बी आयज आमचो स्टार्ट केल्लो आसा, तें बी काम तशें खुबशीं कामां स्टार्ट केल्ली आसा। तशेंच आमच्या वांगडा आसा आमच्या इब्राहिमपूरचे सरपंच आसा, तांकांय तशें आश्वासन दिल्लें आसा जे तेंचे हांगकड्याचे स्कूल ते स्कुलाचे बी आनी म्हाका दिसता आनी 15 दिसां भितर तेजे फावंडेशन स्टोन तेजोय बी जातलो। हांव आश्वासनां फोटींग दिना, जे पळय कितें कामां करूंक जाय ती 100% करून दिता लोकांक आनी जे पळय उतर दिल्ले आहा ते हांव पावून लोकांक कामां करून दिता। अशीच म्हाजी कामां आसतली पेडण्यांक लागून जे लोकांक कितें गरज आहा पळय ती सदांच ती कामां पयलीं जातली। ताका लागून आयज सगळ्यांचो लोकांचो असो साथ आसता, सगळ्यांनी जे मेंबर्स तशेंच आमचे सरपंच तशेंच आमचे म्युनिसिपालिटी हे सगळे जाण एके साथ रावन एके जुटेन आनी सगळे वांगडा रावत जाल्यार हे डिवेलप जावंक शकता। तशेंच आमच्या लोकांनी जर सपोर्ट दीत जाल्यार लोकांची बारीक हे आसता समस्या आसता, जेन्ना पळय रोड करता तेन्ना लोकांनी आपल्या ताका साथ दिवची खूब गरज आसता। जेन्ना लोकांची इल्लीशी प्रॉपर्टी गेली जाल्यार एकदांच ते डिवेलप जावन वयता, ताका लागून लोकांनी खंयसर मदें आडो हाडचो न्हू। ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता डिवेलप हे सगळ्यांकूच जाय, ताका लागून डिवेलप हे जातलें। ताका लागून तुमचो साथ आहा जाल्यार डिवेलप हे खूब करूंक शकता। ताका लागून सरकारूय आमकां बरो साथ दिता, जे आयज आमचो डायनेमीक CM आहा तेंकाय बरो साथ दिता, जे आयज आमचे पेडण्यांत डिवेलप करपाक तेजो असोच साथ आमकां परत सदांच आसचो। ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता जी आश्वासनां आसता म्हाजी ती हांव तुमकां आश्वासनां फोटींग दिना, तुमकां हेज्या पयलीं तुमकां आश्वासनां खूब दिल्ली आसा आनी कामां कांय करूंक ना। हांगासर हांव भाशण कमी करता पूण कामां खूब करून दाखयता। हेज्या पयलीं खूब भाशणां जातालीं हांगासर आनी कामां कांय जायनाहलीं, ताका लागून म्हाजें अशेंच काम आसतलें तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता। अशेंच तुमी सपोर्ट दिवचो आनी बरें डिवेलप करून पेडण्यांत कितें तरी चेंज करून दाखोवया सगळीं जाण मेळा। इतलेंच सांगता, म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता। थँक्यू। तुमी सांगा सरपंच सांगतो। सगळ्यांना नमस्कार। आयज कर्मास विचार ब्युटिफिकेशन फावंडेशनाचे काम करपाक लागून सगळे आमचे जमलेले आसा। तशेंच आमचे आमदार माननीय आमदार प्रवीण भाई आलेकर हेंच्यांनी हे केल्लेले आसा ते आनी आमच्या मदीं सगळे आमचे मेंबर पंच मेंबर उपसरपंच तशें आमचे सगळे ग्रामस्थ आसा ते आतां सर आमचे सगळे आमकां जी आमची कामां उरलेली आसा ते सगळे करून आमकां हेज्या फुडें दितले। आयज तर्मास ब्रिजाचे काम स्टार्ट करपा भाई येयल्लो आहा आनी सगळ्यान पयलीं भाईक थँक्स म्हणटा आनी हे काम करपा आमी थोडे दिसान करपा सुरवात करतलीं आनी अशें फुडें आमची भाई आतां ही आनी भायली आहा म्हाजे गणपती विसर्जनाचे आनी खूब खूब गायल्ल्यो आहाय त्यो म्हाका भाई करून दितलो। इतकेंच सांगता म्हाजे। नमस्कार। आयज हे आमच्या वजरी हे आमचे जॉयंट आसा पूल सो आयज आमच्या खरे नव्या वर्सान आमच्या आमदारान आयज हे खरे बरे कार्यक्रम एक बरो प्रोग्राम असो करून दाखयल्लो आसा। नव्या वर्साची नवी सुरवात जाल्लेली आसा आणि अशीच बाकीची उरलेली कामां आसा न्हू ती आमचे आमदार करून घेतले। आपले पंचायत वांगडी सरपंच पंच मेंबर तांकां सगळ्यांक घेवन ही कामां करून घेतले। ताका लागून हांव खरोखरच आमदारांक थँक्यू म्हणटा। तेंच्यांनी असोच आमकां सपोर्ट करचो आणि असोच डेव्हलपमेंटाक आमचे आमदार खंयच कमी पडचे ना हे हांव तुमकां शुअर गॅरंटी दिता। ह्या नव्या वर्सानूच खरीच स्टार्ट जाल्ली आसा आणि म्हाका आयज हांगा 2 उतरां उलोवंक दिली त्या बद्दल तुमकां थँक्यू म्हणटा।
दीस आवडता माननीय आमचो ऑनरेबल MLA अभी आमचे मदेकात आसा आयज ते आमच्या मुलाचे वावर आसा काम आसा ते सुरू करून ताका हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा बेगीनूच 15 दीस आमकां ताणें आश्वासन दिल्लें आपूण रोखडोच करून दिता म्हणून उतरान तो येवन आयज तो सुरू करता म्हणून ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी दुसरें आमच्या पंचायतीक जावं वजरीची जावं चांदेल जावं आलोरना जायती आमची कामां पेंडींग आसा ती तो करून दिता म्हणून सांगात त्या परवाशान त्याच आश्वासनान आमी रावन ताका आदी फुडेंच चड आनी चड तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं. आज गणपतीचो दीस बरो दीस आसा. गणपती बाप्पा शाबास. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.